60,000 लोकांचेर मात्र अन्याय जाल्लो आसा. आनी 60,000 लोक कोण जर म्हूण तुमी म्हाका विचारशात जाल्यार हे सगळे 60,000 पेट्रोल पंप वाले. त्या दिसा कितें जालें की सगळे कडेन दोन दोन दीस तीन तीन दीस सरकारचे जे सगळे फिलिंग पॉयंट्स आसात जे आमकां तेजे कडल्यान पेट्रोल डिझल मेळटा ते सगळे टर्मिनल म्हणटा आमी ताका ते टर्मिनल सगळे दोन दीस आनी तीन दीस सुटयेर वचपाचे आशिल्ले. म्हणून सगळ्या ऑयल कंपनीन पेट्रोल पंपवाल्यांक सांगले कितें तुमी तुमच्यो सगळ्यो टाक्यो फूल करात. त्यामुळे आम्ही सगळ्यांनी टाक्यो आमच्यो फूल केल्यो कंपल्सरी आमकां करूंक लायल्यो कित्याक देशान खंयच तुतडो जावंक जायना म्हणून. काल सुद्दां सगळे पेट्रोल पंप चलताले. तर आमी सगळ्यांनी बरोवन घेतकूत आमकां सकाळीं आमचे कडेन टाक्यान जो स्टॉक आशिल्लो सगळ्या पेट्रोल पंपवाल्यांचो त्या पेट्रोल पंप त्या स्टॉकाचेर आमकां डिझलाचेर जवळ जवळ 17 रुपया आनी पेट्रोलाचेर जवळ जवळ 12 रुपयाचो फटको पडला. एक एक टाकी आसता ती 20-20 हजारांची आसता. 20,000 टाकयेचेर समजा तुमी 12 रुपयानूच जरी काडलो जायत जाल्यार आमकां प्रत्येक टाकयेचेर 2,40,000 रुपया जाल्लो आसा. पेट्रोल आमी आमकां एका टाकयेचेर जेन्ना मेळटा तेन्ना 60,000 रुपया आमकां कमिशन मेळटा. 2,40,000 रिकवर करपा खातीर एका पंपाक 4 टँकर हाडू म्हणसर तागेले ते पयशे भरनात आनी ताचो प्रोफीट आसता. पूण हो जाल्यार तुवें तुका सांगिल्लो ल्हानसो भाग. आमी ताची स्टॅटिस्टीक काडली आतां पर्यंत सकाळच्यान आतां पर्यंत म्हजे कडेन 42 पंपाचे इन्फॉर्मेशन आयलां आनी हे 42 पंपाचे जे इन्फॉर्मेशन आयलां ताजे वयल्यान कळटा की टोटल गोंयांत ह्या 42 लोकांचो 2,47,00,000 रुपया लॉस जाल्लो आसा. तातूंत काही पंप कोणाक 15 लाखाचे नुकसान जालां कोणाक 13 लाखाचे जालां कोणाक 14 लाखाचे जालां. म्हळ्यार हे 10 लाखाचे वयले जे फिगर आसा ते जवळ जवळ 35 आसात ते 38 आसात बाकीच्यांक ताचे पेक्षा कमी आसा. पूण मिनिमम एकटो आसा तो बाबडो 21,000 नुकसान जालां पूण ताचो सेलूच मुळांत कमी आसा. पूण बाकीच्यांचे सगळ्यांचे तुमी जर 10 लाखाचे वयर अशें धरले जर जायत आमकां 10 ते 12 लाख रिकवर करपाक कितले टँकर आमकां हाडचे पडटले ते पळयात. एकट्याचें नुकसान तुमकां सांगल्याचें 15 लाख सारके दाखयता हांगा. 15 लाख जर कळ्ळें 60 × 15 लाखाचें नुकसान भरपा खातीर 60,000 मल्टिप्लायड बाय कितले टँकर ताका हाडचे पडटले टू मेकअप दॅट हें पळोवंक जाय. तेन्ना हो लॉस आमकां जाल्लो आसा. आनी तुमच्या माध्यमा तर्फे हांव सरकाराक विनंती करूंक सोदतां जे जे डिपार्टमेंट आसा तांकां विनंती करूंक सोदतां की सगळ्या लोकांक जशी दिवाळी सुखाची वचपाक मेळ्ळी तशी आमची दिवाळी बरी जावची हाच्या खातीर तुमी आमकां मदत